मैडम मैडम मिसेस गंगा आमचे दर्शना रेडकर करता सारथी CLFची चेअरपर्सन रंजिता नाईक हिने आपले 2 उतरां सांगची. सक्षम विलेज ऑर्गनायजेशन हे घडून हाडला आमचे वेलसांवचे जे सेल्फ हेल्प ग्रुप हे आयज एक विवो ग्रुप फॉर्म केल्लो आसा आनी हांव पयलीं कसो ताका कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक ताणें हो ग्रुप घडून हाडून आयज हांगासर इनोग्रेशन केल्लें आसा आनी ताणें नांव दिल्लें आसा सक्षम विलेज ऑर्गनायजेशन वेलसांव. हांव जाणा हें ऑर्गनायजेशन करपाक सोंपें न्हय जायते ती आतां आमकां सांगतालीं ताका तें फॉर्म करपाक 3 वर्सां लागलीं म्हणटा ती हांव जाणा. तेन्ना सगळें एकठांय हाडपाक जायते त्रास जाता पूण तेणें आयज सगळें एकठांय हाडून हो फॉर्म केल्लो आसा. हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता. आनी तशेंच तेन्ना जे हे फॉर्म केलां हे जायते गोवा गव्हर्मेंटाच्यो सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो स्कीम आसा म्हाका दिसता तेका ज्यो स्कीम आसा त्यो ताका फावो जातल्यो आनी हांव मागतां ताणें ज्यो स्कीम आसा त्यो ताणें आमच्या लोकल जे आमचे महिला मंडळ जे महिला आसा ताणें हें ऑर्गनायजेशन घडलेलें आसा ताणें ते बेनिफीट ते घेवचे. जेन्ना ऑर्गनायजेशन आमी घडून हाडटा डिफिकल्टी जायती आसा कित्याक हांवें जी ऑर्गनायजेशन घडून हाडल्या तितलो थोडो हांव आमचे जे पर्सनली कॉन्फरन्सीन जेन्ना आमचे जे पर्सनली जे घालूनच हांव जी ऑर्गनायजेशन घडून हाडटा ती म्हजी जायती ऑर्गनायजेशन आसा वो सोसायटी आसा जेन्ना हांव जेन्ना ऑर्गनायजेशन करता तेन्ना हांव पर्सनली नांव घालून हांव ऑर्गनायजेशन करता. तेच भाशेन जे आयज आमची महिला जी आमची वेलसांवची महिला एकठांय जावन हें ऑर्गनायजेशन घडून हाडलें आसा ताणें आयज इनोग्रेशन केल्लें आसा. ताची ही सोसायटी ती कॉपरेटीव सोसायटी जातली ताचो बोर्ड चेअरमॅन आसतलो वायस चेअरमॅन आसतलो ट्रेजरर आसतलो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आसतलो हेंच्यांनी ते घडून हाडलेलें आसा. हांव मागता ताणें हें ऑर्गनायजेशन बरें घट करून ते आपल्या पांयार जे स्कीम आसा त्यो घेवच्यो जे गव्हर्मेंटा कडेन घेवच्यो आनी हांव मागता ती घेतली कित्याक इतली महिला पळोवन हांव खरेंच हॅप्पी जालो कित्याक जेन्ना ही महिला भायर येता तेन्ना ह्यो स्किमी म्हाका दिसता आमच्या घरांनी आनी हे वेलसांवूच न्हू बाकीचे जे विलेज आहा तांच्यांनूय एक ग्रूप करून हे फॉर्म करून हे जे आमचे फॅसिलिटी जे आसा जे महिला फॅसिलिटी आसा त्यो फॅसिलिटी घेवच्यो आनी हांव समज बाकीचे जे आयज फॉर्म केला तेच भाशेन दुसरे जे विलेजीस तुमी बेनिफीट घेतले म्हणून हांव समजता. ZP म्हणून एक महिला आसा आनी आयज एक प्रोग्राम म्हणून हाडला हिंगा वेलसांव सक्षम विलेज ऑर्गनायजेशन. हांव तांकां पयलीं फावटीर कॉंग्रेच्युलेट करता ती बरी वावुरता मुखार तेंच्यांनी एक प्रोग्राम हे घडून हाडला आनी हांव अशेंच तांकां मागता हेंच्यांनी मुखार फुडें व्हरचो आनी हेचो बेनिफीट घेवचो. जायती स्किमी आसा तेंच्या अंडर त्यो स्किमी तेंच्यांनी त्यो घेवच्यो आनी एक पर्सनली आपल्याची कितें इंडिपेंडंट कितें आसा तेंचे मदें कितें हें आसा तें तेंच्यांनी दाखोवचें. फॉर एग्जाम्पल थोड्यांक रांदपाचें हें आसता आनी थोड्यांक आनी हें आसा ते भशेन तेणी आपलें टॅलंट दाखोवचो आनी ह्या प्रोग्रामान हें करचें म्हणून हांव मागता. सांगपाचें म्हणल्यार महिला मंडळाचे हे ग्रुपान जायते प्रोग्राम हांवें केल्ले आसा आनी तेंच्यांनी ते एटेंडूय केले. जायते मसाला मेकींग आसा मागीर सोप मेकींग कॅन्डल मेकींग जायते आसा तांकां ते 1 by 1 आमी ते दिता एज अ महिला अंडर. तेच भशेन तेंच्यांनी हें टॅलंट आपलो फुडें व्हरोन हें करचें म्हणून हांव मागतां. नवजीब हांव 5 मेंबर ऑफ वेलसांव वाली स्वच्छीक पंचायताचो मेंबर. आज हो विवो आमचो वेलसांव एक घडोवन हाडला आनी ताका सक्षम विलेज ऑर्गनायजेशन वेलसांव पाली. आज आमकां हो विवो घडोवपाक आमचो आज जायतो त्रास पडलो. आज 3 वर्सां लागली हो विवो फॉर्म करपाक
कित्याक न्हू तांकां एक ग्रूप जावपाक मातशे प्रॉब्लेम जाताले आमचे तेंचे ग्रूप मेंबर्स आहाय तांकां आमी ऑनर मिटींग केल्यो सगळे मुगे एक एक बोर्डान आनी लोकांक दाखयलें सेल्फ वेलफेअर ग्रुपाचें फंक्शन कितें आनी हेंकां बायलांक कितें मदत मेळटा तेंचे वयर आमी जायतें दिलें उपरांत हे आमकां विवो आज फॉर्म करपाक इजी पडलें हाजे ग्रूप देखून मिटींग करपाक देखून आज म्हाका जायतो MLAचोय आदार मेळ्ळो कित्याक तेगे कुयनी ऑफिसान सरा सांगतालो आज आमी हें बायलांक खूंयच बरी मिटींग घेतो कितें करचें मागीर सराक सांगता जाल्यार सर म्हणटालो एनी टायम घे ऑफिसान कर रे मिटींग घे आनी हांव MLA सराक बाबा आदार कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीचो MLA ताका हांव काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा कित्याक तांकां बायलांक आमकां थिंगा मिटींग करपाक आमकां हेल्प केल्लें तशेंच आमचे वेलकम पंचायताकूय म्हणजे सेक्रेटरी सरपंचाक हांव काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा कित्याक आमकां जो विवो आमचो वेलसांव ह्या गांवचो फॉर्म जाला तांकां आमकां तेमची एवरी मंथ तेमची मिटींग जाताय किंवा ती हे हॉलांत जावपाक तांकां तेमी ऑपरेशन केलां हांगा आदार दिता देखून आतां हेचोच आमचो ZP आमचे निसियाना बस ताकाय देव बरें कर म्हणटा कित्याक जेन्ना हो विवो फॉर्म केला सांगिल्लें म्हणटकच तेंकां सांगिल्लें हो विवो हेका सगळ्याक सांग आपूण आहा तांकां फूल सपोर्ट आहा कॉर्पोरेशनाक आनी आयज देखून तेणें आपणागे मोलादीक वेळ काडून बाबा MLA आनी तशेंच आमचो नित्याना बस आमचो BDO आमचे गोवोरमेंट ऑफिशियल्स सेल्फ वेलफेअर ग्रुपाचे सगळे मेंबर्स कमिटी आज हे तेमकां बरें मोटिवेट केला आज हो ग्रूप जावपाक आज कितें गरजेचें आज आमकां लोकांक एक एकल्याक गरजी पडपाक जाय ह्यो बायलो आपूण इंडिपेंडंट जावपाक आपणाचे घोवाचेर दुसराकूय रावपाक नाका आपणाक कितें गरज जाय तें आपणाक घोवा पोस्ट मागतलें ना पूण हे सेल्फ वेलफेअर ग्रुपान रावन तेणें आपणाची खूद इन्कम जनरेट करपाक हो सेल्फ हेल्प ग्रूप तांकां सपोर्ट करता आनी आज हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा मिडियाक कित्याक आज आमचो ह्या प्रोग्रामांत तुमी नातांगे मोलादीक पास आनी आमचो टायम आमचे सांगात जाल्लो देखून तुमकांय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू व्हेरी मच.